आज हंगा सगळे जण जे जमला ते अरे प्लीज रे प्लीज आज सगळे हंगा गोयकार जमला तेका कारण एकूच आसा ए गोवा अगेन्स्ट 39A हे जेन्ना आमकां कळ्ळें की असो एक प्रोटेस्ट जावपाचो आसा 39A तेन्नाच आमचे TCB आमचो आमदार 15 वरां TCB बसलेलो तेचे डॉक्युमेंट्स तेका TCB डेप्युटी टावन प्लॅनराक दिना म्हणून तेन्ना जेन्ना आमी प्रेस कॉन्फरन्स पयली मागीर धिरेनाक हांवें कॉन्टेक्ट केलो धिरेन आसलो नुबट आसलो मागीर तेन्ना आमकां कळ्ळें की सगळ्यांक इन्विटेशन आसा सगळ्यांनी येवचे आनी तशेंच आयज सगळ्या तरेचे लोक NGOs पॉलिटिकल पार्टीज सगळे आमचे कितें मतभेद आसा सगळे विसरून गोंयांक लागून सगळे जाण हांगा येयल्ले आहा पयले म्हटल्यार ते आतां कोण कित्याक येयला कसले इंटेन्शनान येयला ते आमकां हांगा जज करपाचें ना उलोवपाचेंय ना आनी कोणें उलोवचेंय न्हू कित्याक सगळे हांगा वतान येयल्ले आसा रावल्ले आहा सो देट इज इम्पॉर्टंट सो सगळे जे आयज एकठांय जाला एकूच कॉज आसा 39 गोवा अगेन्स्ट 39A आमचे स्क्रॅप जावपाक जाय कित्याक ह्या BJP सरकारान हेच्या पयली 16B हाडलेले मागीर आतां हे 39A हाडला फक्त नाव चेंज जाला बाकी सगळें तेंचे कितें आहा कन्वर्जन ते सेम आहा एक सांगपाक सोदता विश्वजीत राणेंक राणेचो पोर आहा तेका एकूच सांगपाक सोदता की तेचीच आमकां एक आनी एक फायल मेळ्ळा मुद्दाम सांगता तेका आमच्या म्हाज्या थिवेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन मोयत्या गांवान 4 लाख स्क्वेअर मिटर जागो 39A अंडर कन्वर्ट जावपाचो आहा NDZ आनी नॅचरल कवर विश्वजीत राणेंक इतलेंच सांगता की तूं जर ह्या सर्वे नंबराच्या फाटल्यान लागून जर तो तुवें कन्वर्ट केलो जाल्यार मागीर तुका आमकां फेस करचें पडटलें आनी तें तुज्या कडेन जायना कित्याक आमचो आमदार थंय वयता जाल्यार तुज्या कडेन तूं लिपता तुजो ऑफिसर लिपता हांगा CTPN गेल्यार तो व्हडली शाणपणां सांगता तेजे कडेन आन्सर नासता सो हो एक आसा तसोच आनी एक आमी स्केम फुडल्या विकान भायर काडटले मडगांव हो जालो नॉर्थ गोवाचो मडगांव एक प्रॉपर्टी आसा 24,000 स्क्वेअर मिटर तिचो झोनिंग चेंज केल्लो फेक सिग्नेचर मारून सगळे फेक डॉक्युमेंट करून तेचो झोन चेंज आतां मडगांव ODP जे केला तेतून चेंज केल्लो तोय आमी तुमच्या फुड्यान एक्सपोज करतले आनी दाखयतले की हो विश्वजीत राणे जो आसा आनी तेजे डिपार्टमेंट जे आहा हे BJP गव्हर्मेंट जे आहा ते कशे लोकांक प्रेशरायज करता फॅमिलीच्या भितर फूड घालता फॅमिलीच्या भितर झगड्यो लायता फेक डॉक्युमेंट करता फेक सिग्नेचरी करता आनी लँड कन्वर्ट करता हे सगळ्या लोकांक कळपाक जाय की आयज गोंयांत कितलेशेच फॅमिली आहा जेंचे आज्याचे पणजेचे प्रॉपर्टी आहा ते तेंचे सारखे तेंचे डिव्हिजन जाल्लेले ना तेंची इन्व्हेंटरी जाल्लेली ना आनी तसले फॅमिलींक हो विश्वजीत राणे टार्गेट करता तेंच्या घरांत वचून तेंचे एजंट दालाल हाडून बसयता आनी ते फेक सिग्नेचरी मारपाक लायता नाल्यार फोर्सान सिग्नेचरी मारून हे प्रॉपर्टी विकपाक लायता डोंगर आनी शेत म्हणून आनी मागीर हो विश्वजीत राणे तेचो DCP जो बोर्ड आसा पळय हे बसता आनी कन्वर्ट करता आनी मोयत्याची जी प्रॉपर्टी सांगल्या होसनोडच्या त्या प्रॉपर्टीन एकटो काँग्रेसचो MLA जो आतां उडकी मारून गेला तो इन्वॉल्व आसा तेका तो आयकता आसतलो तेका कळ आसतले सो तूं नवो आसा राजकारणान इतलें सांगता तूं पयले फावट येयला सो तुका जर आर्जीक आनी ह्या मागीर 39A फेस करपाक जर जातले जाल्यार तूं ते फुडें वच आनी जर तुका कापासतात ना तुका भंय दिसता जाल्यार विश्वजीत राणे तुका फोणान घालतलो तुका मेसेज दिवपाक सोदता पयल्याच इलेक्शनाक तुजे पयलीच हरशी पाड पडला लोक तुका गाळयो मारता फुडें घरा येवन बसतले ना आनी कितें प्रोब्लेम जातलो पळय तेन्ना आनी सामको व्हडलो प्रोब्लेम जातलो कित्याक गोवा अगेन्स्ट 39A हेतून सगळे लोक आहा गोंयचे सगळ्या वाठारांतले NGO शेतकार भाटकार कोणूय जावं सगळे जाण हांगा इन्वॉल्व जाल्लेले आहा आमी इतलेच मागता तुमच्या कडेन की हे 39A आसा पळय हे स्क्रॅप जायसर आमची लढाई आसा ती आमी कंटिन्यू करपाक जाय ह्या राणेच्या पोराक आनी त्या पप्पूक हे दोगांयकूय शिकोवया गोंयकार कितें ते गोंय आयज दिल्लीकारांक विकलेले आसा दिल्लीकारांक फक्त दिल्लीच्यान हाडटात हांगा आपल्या पार्टीच्या लोकांक हाडटात आनी जमनी विकपाक लायतात तेंचे सांसद येतात तेंचे MP येतात तेंचे MLA येतात तेंचे PA येतात आनी हांगा प्रॉपर्टी घेतात डिलिंग करतात आनी खुबशे IAS ऑफिसर आहा ते ह्या आमच्या कॉजाक सपोर्ट करिना तेंकां गोंयचो कसलोच मोग ना आमी चीफ सेक्रेटरी कडेन कितली लॅटरां केली विरेशान कितले फावट थंयसर वचून मेमोरेंडमां दिली मिटींगे घेतले ते मात सुद्दां पळयनात हे IAS ऑफिसर येता हांगा पिकनिके घेता आनी आपल्या फक्त सोयऱ्यांक हाडून हांगा फक्त गोंयचे जमनी खावपाक ते हॅल्प करता तेंकां
हांव मागता तेंच्याय कडेन जी आतां कमिटीज आहा तेंच्याय कडेन की तुमी हो प्रोटेस्ट घडोवन हाडलो हेच्याय फुडें तुमच्या कडेन मागता की तुमी गांवा गांवांत वयचे ज्या जाग्याचेर आमचो सपोर्ट लागतलो आमी तुमकां पूर्ण सपोर्ट दितले मिटींग अरेंज करपाक जाय आनी कितें करपाक जाय पूण गोवा अगेन्स्ट 39A हे कशेंच थांबपाक जायना आनी लोकांकूय सांगता की जर 39A जालें जाल्यार तुमच्या घरा सायडीचो जो ब्लँक जागो आसा खाली जागो आसा डोंगर आहा शेत आहा कन्वर्ट जातले दिल्लीकार ते आपले बंगले बांदतलो म्युझीक वाजयतलो आनी जशे आजगांवान लोकांक गांव सोडचे पडला तशे गांव तुमकांय सोडचे पडटले सो थँक्यू देव बरें करूं।